बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकभोग तुमचे सोवे आसूं तुझे सोवे मोगाल भावा भयणीनो, आयचे परबेचो विशय आमच्या बेसा पोरमोणे बागयोंत आंकवार मरे भाशेन जेजूचे धिरादीक गोवाय जावया. बागयोंत आंकवार मरेचो आयज आमी जल्माचो दीस उगडास करून आमचे फिरगोचेन मोंत सायबिणीची आमी परब संबरमता. तिणें देवाच्या उल्याक होयकार दिवन जेजूक आपल्या कुसव्यांत जल्मान हाडून संवसाराचे सोरवडणे पासत भेटोवन धिरादीक गोवाय ती जाली. जेजू क्रिस्ताची फाटलावदारां कशीं सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर जेजूची उर्बेवंत गोवाय जावंक आमकांय आपोवणें आसा. कुटुंबांत भुरगीं, तरणाटीं, आवय बापूय आनी जाणटीं कशीं आमच्या वेसा पोरमोणे आनी जेजूची साक्षीदारां जावंक गरजेचें. तर आयज बागयोंत आंकवार मरेचो जल्म दिसा निमतान आमचे फिरगोचेंत मोंत सायबिणीची परब आनी आवयांचो दीस आमी मनयतना बागयोंत आंकवार मरेचे मोजोतीन देवान सुबाम आशिर्वाद आमचेर, आमच्या आवयांचेर, परदेसान वावर कोत्तल्यांचेर घालूंक आनी आमी जेजूचे धिरादीक गोवाय बागयोंत आंकवार मरे भाशेन जावंक बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत आमकां मागुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आतांच आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां ते भाशेन आयच्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय आपल्या बेसा प्रमाणे बागयोंत आंकवार मारये भाशेन जेजूचे धिरादीक गोवाय जावूंक आमकां आपयता. तर हीच सुरवातेची उतरां आनी आयचो विशय आमच्या मनांत दवरून बागयोंत आंकवार मारयेचो जावं मोंत सायबिणीचो आनी आवयांचो दीस आयच्या दिसाक आमच्या सांत आनाचे ओलावली फिरगोजेन आमी मनयता आसतना आमी पवित्रित्वेक बागयोंत आंकवार मारयेच्या आनी आमच्या जोण एकल्याच्या आवयांच्या देण्या पासत आमी दिनवासुया आनी सायबिणीचे शेगूण आमी सगल्यांनी केरीत भाशेन आमच्या आवयांनी आपणावूंक सगल्या वेळार देवाचेर पातेगूंक आपल्या जिवितांतल्यान आपणाची न्हय पूण देवाची खोशी पाडूंक ती वावरूंक आमी तांचे पासत आनी आमचे पासत ह्या पवित्र मिसाचे पेटेंतल्यान आमी मागुया. आनी जायते फावटी सर्गीच्या आवयची आमी भुरगीं कशीं जेजूची पाटलावदारां कशीं
जायत्या नोवेनांनी परबांनी आमी वांटो घेतला, पूण सायबिणीचे गूण आमच्या जिवितांतल्यान वेव्हारांत घालूंक आमी चुकल्या. आमच्या आपोण्याक सोबता तसले आमचें जिवीत जावंक ना. देखून ह्या वेळार पवित्र मिसाचे सुरवातेक आमच्या पातकांचे, आमच्या चुकीचे आमी देवा लागीं बोगसणें मागुया. दूख धरून बोगसणें मागून आमचे हात जोडून आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवाल मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन.
प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा आमच्या सोडवंडराक मनशा स्वयं दिवचे खातीर हो कोणी जाणवायेन आनी मोगान बागेवन तांकवार मारेक तुवें जल्मांत हाडली. हो तिजो जल्माचो दीस व्हडा संतोशान आमी समोर ओंपता. तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आबोयक फावो तो मान दिवंक आनी तिजो मोग करूंक आनी तिजी देख आनी मोजत घेवून भावार्थान बरवशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. बागेवन पावलोवन रोमकाराक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यांत तांच्या बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणो. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो साबार भावां भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विंचल्यान. ज्या कोणाक तांणी आदी फुडेंच विंचल्यान ताका ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यांत ताका ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच मैमेवंत केल्यान. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाल मोगाचेर पातयेवन आसां. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद भरीत जावं म्हजें काळीज. जबाब. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटा. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां. भोव व्हडट्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां सोड गितां गायतां. जबाब. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगडटा. उद्गार. संतोसाच्या उल्हासांनी समोरुंबया सगळीं आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो नित्यांकवार देवा मातीचो. जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसो केलो. Survespor तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसोन्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच
ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस्त जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती झुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचे केले, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिलोले आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगले, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कोशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियेव नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी समोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकनारान वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. हें बुतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वागणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या आमच्या ह्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय आमच्या भेसा प्रमाणे व आमच्या आपोवण्या प्रमाणे भाग्योन आंकवार मारये भाशेन जेजूचे दिरादीक गोवाय आमी जावया. मोगाच्या न्हू आयच्या दिसाची वाचपाक घेवन ह्या विशयाचे नियाळ करतना दालगाडो कोंकणी अकादमीचे नेमाडे गोंयचो पोरमोळ हाचे वेलो एक लेख हांवें वाचलोलो. ताची म्हाका याद जाली आनी ह्या लेखाचें नांव जावन आसा ओस्तोरेची साबार रुपां. ह्या लेखाचो बरोवपी जावन आसा आर्मांदो फेर्नांदीस. प्रितीच्या भयणी भावनो, ओस्तोरेची साबार रुपां ह्या लेखा वरवीं हो बरोवपी आमकां कसलो संदेश दिता काय तो आपल्या लेखाच्या सुरवातेकूच असो उद्गारता. एक ओस्तोरी जावन आसा दूव आपल्या आवय बापायची, ती जावन आसा भयण आपल्या भावाची, वाडटा वाडटा ती जावन आसा जाता अकोल आपल्या न्हवऱ्याची, लग्नाचो संस्कार जोडटोच ती जाता पोतीन आपल्या पोतीची, सून आपल्या सासूची, एक बरी शेजान, एक बरी इश्टीन, एक बरी आवय आपल्या भुरग्याची. आनी सोर शेवटी हो बरोवपी म्हणटा हीच काणी जावन आसा एके ओस्तोरेची पोरमोळ दितोल्या एका फुलाची. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्यान हेंच आमच्या जोण एकल्याच्या आवय सोवी आमच्यान पळोवंक येता. आमी जाणा ज्या दिसाक ती जल्मतात तेन्ना पासून वाडटा वाडटा आनी मरता तेन्ना पासून एका फुला भाशेन आपलो पोरमोळ वेता थंयसर ती दीत रावतात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जर तर आमी हें जें कितें आयकलां तें जावन आसा आमचे संवसारी आवया वयर, आमकां जल्म दितोल्या आवया वयर, पूण आयज आमी किरीत आमी एके महान ओस्तोरेक आमी मान दिवंक हांगासर एकठांय जाल्या आनी ती जावन आसा
आमची भाग्योंक आंकवार मारिया. प्रितीच्या भयणीबानो, आयज भाग्योंक आंकवार मारयेच्या जल्मा दिसाक आमी तिका इतलो मान कित्याक दिवंक जाय काय? आमचो एक फांकी भाग्योंक आफोन्सूस लिगोरी सायबीणमाय विशीं असो आमकां संदेश दिता. शी वॉज बॉर्न एज अ ग्रेट सेंट. Her soul was the most beautiful soul that God ever created. तो आमकां सांगूंक सोदता, सायबीणमाय म्हणटा जल्मातूच एक जावन आसा एक व्हड बाकीबोंत, आनीक म्हणटा जे देवान संवसारान रचला त्या आत्म्या वयर म्हणटा आनीक आनीक सोबीत म्हणटा आमकां वस्तोरी मेळची ना. प्रितीच्या भयणी भावनो, भाग्योंत आफोन्सूस लिगोरी सायबीणमाय विशीं ही उतरां कित्याक म्हणूंक पावलो काय? जर तर आमी लूक चॅप्टर 1 वर्स 28 वाचल्यार आमकां थंयसर मेळटा. आयज गोडवो गाब्रियल सायबीणीक अशें म्हणून नोमान करता, नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसा. जर तर फुडें आमी वाचल्यार लूक चॅप्टर 1 वर्स 42 एलिझाबेथ उलयता, ओस्तोऱ्या मोदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशेचें फळ. प्रितीच्या भयणी भावनो, जर तर आमी सायबीणीक तिच्या जल्मा दिसाक आमी मान दिता जाल्यार कित्याक लागून काय? जर तर आमी आयजाया चॅप्टर 7 वर्स 14 आमी वाचल्यार आमकां मेळटाच आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां तीं. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 23 जेन्ना इजायस प्रवादी म्हणटा, एक आंकवार ओस्तोरी गर्भेस जातली आनीक एका पुताक ती जोम दितली आनी ह्या पुताक इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमी आयकलां. प्रितीच्या भयणी भावनो, जर तर आमी भाग्योंत आंकवार मारयेक आमी मान दिता जाल्यार न्हय ताच्या पर्सनल मॅरिट्साक लागून, पूण आमी ताका मान दिता बिकॉज ऑफ गॉड्स चॉयस. देवान तिका आपणाक जाय देखून सोडवणेच्या वावरांत आपले हातियार कशें आपल्या पुताक ह्या संवसारान जल्मान हाडूंक विचून काडली देखून. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आयचो विशय आमकां उगडास करतना आमच्या बेसा प्रमाणें भाग्योंत आंकवार मारये भाशेन जेजूचे धिरादीक गोवाय आमी जावया. हो विशय आमच्या जिवितांतल्यान कसो वेव्हारांत घालूंक जाता काय? पयले सुवातेर आमी सायबीणमाय भाशेन आमचें जिवीत करुया. सायबीणमायची उतरां आमी जाणा. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणें. म्हणटो सायबीणमाय आमकां एक गोश्ट शिकयता जो आमच्या आबोयांक जो आमकां सगल्यांक, ते म्हणल्यार ह्या संवसारांत आमी जावन आसा देवाची सर्वंट्स ऑफ गॉड. कितें करूं? आमचो भावार्थ देवाचेर कोलावूंक, आमचो भावार्थ देवाचेर मजबूत करूंक सायबीणमाय भाशेन ह्या संवसारांत आमी देवाची इन्स्ट्रुमेंट आमी जावूंक. जेन्ना आमी अशें करता तेन्ना आमच्यान म्हणूंक येता आमी खऱ्यांनीच सायबीणीचो मोग करता. आमी खऱ्यांनीच हे सायबीणीक आमची आवय म्हूण मानून घेता. आमी जाणा जेन्ना जुआंवाचो हावेसोर चॅप्टर 19 वर्स 27 जेजू कुर्सार मोडता आसतना आपल्या शिसांक सांगता, ही तुजी आवय. आनी तेन्ना तावन जेजूच्या शिसांनी भाग्योंत आंकवार मारयेक आपली आवय केली. तर पितीच्या भयणी भावनो, सदांच आमी आमचे सायबीणमायक मान दिवया. तिचे भाशेन भावार्थान आमचें आपोणें आमी जिवंक वावरुया. दुसरे सुवातेर तुमकां सांगलां ते भाशेन आमच्या फिरगोजेन मोन सायबीणीची आयच्या दिसाक परब मानवून आमी आमच्या गांवच्या आमच्या आबोयांकूय आमी मान दिवूंक आमी वावुरता. आनी ताकाच लागून आयच्या दिसाक आमी आवयां खातीर एक कार्याबळ घडोवन हाडल्यात. आनी ह्या कार्याबळीन जेन्ना
आमी रिकॉर्डिंग करतना एके आवयचो अणभव आमी वाचता आसतना थंयसर एक आवयन आपलो अणभव शेअर केलो. तो म्हणल्यार म्हणटा आपली धूव एका दिसाक एके कंपनींत म्हणटा इंटरव्यूवाक गेली आनी थंयसर म्हणटा CEO कंपनीचो CEO आसा ताणी खंय थंयसर इंटरव्यूवाक आयलोल्यांक सांगलें म्हणटो जर तर तुमी ही नोकरी तुमकां जाय जाल्यार तुमी दिसाच्या 24 वरां काम करूंक आनी केन्ना केन्ना 24 वर्सां सुबेजूय वावर करूंक तुमी तयार राजी आसूंक जाय. आनी कसल्या वेळार इंटरव्यूवाक आयलोल्या थोड्यांनी ताका विचारलें तर ह्या वावराक आमची सॅलरी कितली जातली आनी कसल्या वेळार खंय CEO कंपनीच्यान तांकां असो संदेश दिलो नो सॅलरी, तुमकां पागार मेळचे ना ह्या वावराक. आनी कसल्या वेळार ती आवय सांगता आपल्या भुरग्याचेकूय दोळे उगडले. आपली आवय म्हणटा दिसाच्या दिसाक 24 वरां हॉलिडे घेनासतना आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना कसलीच लीव काडिनासतना दिसाच्या 24 वरां सुमाराचे 7 दीस वर्साचे 365 डेज पागार सॅलरी घेनासतना आपलो वावर आपल्या कुटुंबा पासत करतात. तर प्रितीच्या भयणी भावनो आयज आमी किरीत भाशेन आमच्या संवसारी आवयाक मान दिवून आमचे लागीं घोडटा ते भाशेन आमच्या कुटुंबान आमच्या आवयांक आमचो आदार दिवूंक आयज आमी सगळीं आमी सायबिणीक भास दिवया. तिसरे स्वातेर आमी जाणाव आयतारा दिसाक 6 तारखेर सप्टेंबराचेर आमच्या दर प्रांतान चेडू भुरग्यां पासत आमी दीस भेटयलोलो. प्रितीच्या भयण आमच्या दर प्रांतान चेडू भुरग्यां पासत आमी दीस भेटयला जाल्यार एकूच वस्त आमकां थावी करूंक आनी ती म्हणल्यार चेडू भुरग्याक आमी मान दिवूंक एक सारको तांकां मान दिवूंक तांचे हक राखूंक आमी वावरूंक. तर जेन्ना आयज आमी भाग्योंत आंकवार मारयेचो जल्माचो दीस आमी मनयता आसतना आमच्या आवयांक आमी मान दिता आसतना ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना सदांच चेडू भुरग्याक आमी मान दिवूंक आनी कशे तरेन आमच्या बेसा प्रमाणे आमच्या आपोवण्या प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जियेवूंक आनी सायबीणमाय भाशेन जेजूचे धिरातीक गोवाय जावूंक आमी वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागुया. सगळे आमी उबी रावया. ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना सायबिणीच्या पावलांनी आमी चलूंक आमच्या बेसाक आमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें आमचें जिवीत करूंक आमी वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ही कांय आमची मागणी बापा मुखार दवरून आमी मागुया. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबान सगळ्या पुयत सभेच्या गवळ्यांनी देवाच्या आसनाचो परजोल आपल्या हिंडांतल्या कुटुंबा सवें दाखोवन मोगाचे गराबे उत्पन्न करूंक वावलार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कुटुंबान उपजवलेले प्रश्न जशे परी दुर्बळकाय भुरग्यां सवें बलात्कार अस्तोऱ्यांक उणो मान आनी हेर असले तोंटे सुटावे करूंक वावलार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान
आमच्या घरांनी आवयांक भुरग्यांक ल्हान व्हड करतना जायत्या आव्हानांक फुडो करूंक पडटात. खेरी भाशेन जेन्ना भुरगीं वो आपलो पुती सोऱ्याचो वो कसल्या वायट संवयाचो गुलाम जाता तेन्ना असल्या आवयांनी सायबिणीची देख घेवन भावार्थान कश्ट आडकोलींक फुडो करूंक देवाचो आशिर्वाद सगल्या आवयांक आमी मागुया. Jesuच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. संवसारभर लोक कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टवतात आनी दूख कोण सोंसतात. थोडीं हॉस्पिटलान आनी हेर जाग्यांनी आसात. तर आमच्या सायबीण मायेच्या आदारान जेजू लागीं ही पिडा नपयत करूंक आनी आमकां सगळ्यांक ह्या व्हायरसांतली राखूंक आनी सांबाळूंक आनी सगळ्या मेलोल्यांक सर्गींचें सूख फाव कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या लिचनरांनी मारेचा आसराकार रावन तांचे सेवे उद्देशी दुसऱ्यांक मोग दिवंक त्याच बरोबर तांचो वावर आनी मागणें सदांच मोगान आनी ल्हानविकायेन करूंक पयट आत्म्याचे बोल मागतना सपून गेल्या सगळ्या लिचनराच्या वांगड्यांक सर्गींचें सूख फाव कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. ह्या वेळार आमचे दोळे धापून आमचे हात जोडून मोंत वालांकनी सायबीणीचे मोजूतीन आमची खासगी मागणी पवित्रित्वे मुखार आमी दवरुया. खेरीत भाशेन आमच्या जण एकल्याच्या आवयांचो आमी उगडास करून देवान तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक आनीक मरून गेल्या त्या आमच्या आवयांक देवान स्वर्गीचें सूख फावो करूंक तांचे पासत आमी ओगेपणान मागुया. हे आमी मागणी करता त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Somor pita, amci monan somor buya, admi kuno toya kota, kalsa amci toya korea, yadni da karos vetoita, amni amci cimbe toya. Staro goto godita Pio kami aiti savia Sorgice volto yang zatle Utamarun lagi soria Kristaro god pivon zatle Amcia apiam dados koria. मोगाच्या नामचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जा म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकारी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन मोगाळ बाप्पा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचे आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केले. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर्व वंडोवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसाक जल्मल्ले नित्याक वारमारेक आमी नमन करतना एका थळेन आमी तुका वखणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगटा. आपल्याक वारपणाची बोडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आबय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे बुदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर महिमा वखणटा. तांचे सांगाती आमचे थाळे मेळोवू निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Soy, सर्वेस्पोराची नावियेता ताका सोय. सोय तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी.
तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कराराचे हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco kut porkotuja. Sumia Jesu ami hondokata ani hekachin lebieta title baki tu boy boba Jesu ami tujhe moron porkota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या घोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणीची केरीत भाशेन आमच्या सोंपलेल्या दर एका आपोयांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची किरीत भाशेन आयचे दिसाक आपलो जोम दीस मनयतल्यांची आमच्या सगळ्या संवसारी आबोयांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुतान, भाग्योन जुजेवास, भाग्योन आना आमची आस्कारीन आनी सर्व कडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोटा सरपदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या जोण एकल्याच्या बेसा आनी आपोवण्या प्रमाणे सायबीणमायन भाशेन जेजूचे दिरादी गोवा ह्या संवसारांत आमी जावूंक आमी वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन आमचे हात जोडून आमी भक्तीपणान उचारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं,
तुझ्या सांगायो तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जा आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुगोल्यांक बक्षिता तशे आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सबोसकाय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक आसुरकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दियात देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी हो जावन आसा जेजू जाणें ह्या संवसारांत भाग्योंत आंकवार मारये वरवीं जुल्म घेतलो आनीक आख्ख्या संवसाराक ताणें सोडवण फावो केली ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन ताचे आवय भाशेन आमच्या बेसा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जिवंक सोदता ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजें भितरूचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळ जेजू मोगाळा भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमूल्लीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सरसिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन पळयात एक आंकवार प्रसूत जातली आनी एका पुताक जल्म दितली तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो प्रार्थुया प्रितीच्या बापायच्या दिसाक जल्मल्ली भाग्योंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाचे सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक उतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवूंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जियेवूंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता
जेजूचे नावी आमेन. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या वेळार संदी घेतात आमच्या सेंट ओलावलीचे एनाचे फिरगोजेन वावर करतले शांती निवास सिस्टर्स जावं म्हज्या नांवान आमच्या सगळ्याक फिरगोजकारांक बागयोन आंकवार मारयेच्या जल्माच्या परबे दिसाक आमी परबी दिता. आनी कांय जेन्ना आमी किरीत भाशेन जावं ऑनलायन कार्यावळ आमच्या आवया पासत आमी भेटयतना आमच्या जण एकल्याच्या आवयांचेर मोन सायबीणचे मोजोतीन सुबाम आशिर्वाद पडचो म्हूण आमी मागता. तर ह्या वेळार किरीत आशिर्वाद आमी ह्या परबे दिसाचो आमच्यो मानव बागोवन आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमच्यो मानव बागोवया. बागयोन आंकवार मारेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारी उदेशी जिविताच्या रोसणाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदांच आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आमेन. आयज आंकवार मारेच्या जल्मा परबे दिसाक तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरोवन आनी आमचे आंकवार मारेचे मोजोतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवे सदांच आसूं. आमेन. बागयोन आंकवार मारये भाशेन आमच्या बेसा प्रमाणे, आमच्या आपोणे प्रमाणे आमचें जिवीत जियेवून जेजूचे दिरादी गोवाय जावंक वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Vino